लापशी, मोठ्या रव्यापासून केली गोड शिरा, दलिया बी म्हणटा ताका, लापशी बी म्हणटा ताका. ओके सर, खूप टेस्टी जाता ही स्वीट शिरा. ट्राय करून पळयात तुमी. तर हांगा हांवें घेतला हो मोठो रवो, हो गवा पासून केल्लो मोठो रवो. तर हेज्या पेक्षा आनी बारीकय रवो येता तेय तुमी यूज करपाक शकता. तर हांगा हांवें घेतला हो मोठो रवो, 1 बावल असो हांवें हो मोठो रवो घेतला. ओके, बरें साफ करून घेतला. आनी आतां हे गोड, तर जितले तुमी मोठो रवो घेता तितलेच तुमी गोड घेवपाक शकता, नाजाल्यार तुमकां क्वॉन्टिटी गोडाची कमी चड करपाक शकता. तर हांवें इतलेच गोड हे घेतला. आनी ड्रायफ्रूट काजू, बदाम, ग्रेप्स आनी तुमकां खंयचे ॲड करपा जाल्यार तुमी ॲड करपाक शकता. तर चलात तर स्टार्ट करुया. घी घातल्या आनी घी बरी तापल्या ही पळयात. तर आतां आमी घालया ड्रायफ्रूट्स मातशे रोस्ट करून घेवया, कित्याक मातशे क्रंचीनेस येता आनी बरो टेस्ट येता. अशे रोस्ट करून घेतल्या सगळे ड्रायफ्रूट्स. तुमकां आनी जाय जाल्यार ड्रायफ्रूट्स तुमी आनी घालपाक शकता. ओके, तर हे बरें रोस्ट करून घेता आनी आतां हें काडून घेवया. आनी बेगीन जावपाचे रेसिपी, स्वीट बरी लागता, टेस्टी लागता. सगळे आता काजू बियो आणि हे जे ड्रायफ्रूट्स घातलेले ते भाजून आता काढून घेतले. आता आम्ही घालया तातूंच 1 बावल मोठो रवो. तरी क्वॉन्टिटी बी खूप जाता, 1 बावल म्हटल्यार बरो. आता हे फुलोवन घेवया आमी हे घियान. तर स्लो फ्लेम दवरात, एकदम भाजनाकात. सो चड भाजले जाल्यार मागीर कोडूसाण बी येता आनी शिजनाय बी बेगीन. सो त्या खातीर स्लो फ्लेमाचेर दवरून स्लोली भाजत आनी मातसो जेन्ना वास सुट्टा न्ही तेन्ना तुमकां कळटलें. तर स्लो अशें भाजून घेवया. हें पळयात, तुमकां दिसता आसतलें अशें मातशे धवे धवे अशें. सो आतां हें भाजून घेवया सगळें. तर आतां एक गरम उदक हांवें तापयन दवरिल्लें. आतां हे बावलान आमी 3 कप उदक घालून घेवया. 3 ते 3.5 बी घातल्यार जाता तुमी, कित्याक मातशें हाका चड लागता उदक. तर हांव हांगा घालता 3 बावल अशें उदक. 3 ते 3.5 सुद्दां, 4 सुद्दां घातल्यार जाता, कांय प्रॉब्लम ना. सो बरें मोव बी जातलें. आनी दुदान सुद्दां करतना तुमी दुदाची क्वॉन्टिटी सेम दवरपाक शकता. ओके, तरी आतां हांव थोडेशें मीठ घालता आनी कुकरा लावन घेता. 3 सिटी काडटा. तर हे पळयात, आतां तुमकां दाखयता सिटी काडून जातकीर. तर हे पळयात, सारकें परफेक्ट शिजला. उदक जितलें आमी घातलेलें तें सारकें परफेक्ट जाला. पोना मातशें सुद्दां लागूंक ना. तुमकां दिसता आसतलें. हे पळयात, आनी बरो फुल्ला रवो बी सारको. तर आतां हें शिजून रेडी आसा मोठो रवो. आतां आमी घालया गोड. आनी आतां गोड घालून 1-2-3 मिनटां अशें मेल्ट जायसर मातशें दवरया. ओके, तर पळयात, आतां गोड सारकें मेल्ट जाल्लें आसा आनी पोना सुद्दां मातशें सुद्दां लागूंक ना. तुमकां दिसता आसतलें. तर हें परफेक्ट जाला सारकें. घी घातल्यार फ्लेवरय बरो येता आनी बरो सुळसुळीतय जाता. तुमकां दिसता आसतलें. तर आमी आतां रोस्ट केल्लो हे ड्रायफ्रूट्स घालून घेवया आनी हे मिक्स करून घेवया. आनी लास्ट आतां आमी घालपाक उरला तें म्हटल्यार जायफळ आनी वेलची पावडर. सो ते घालून घेवया. हे लास्ट घालपाचें, जेन्ना हे सगळें रेडी जाता तेन्ना घालपाचें. तर हाका लापसी म्हणटात आनी मोठ्या रव्याची खीर, स्वीट खीरय म्हणटात. तर ट्राय करून पळयात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, शेअर करात, सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार अजूनय म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात. तर रेडी आसा लापसी, मोठ्या रव्याची खीर. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडल्यार एक लायक करात. तर परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन, बाय.